जेजू तू मनशा खातीर मेलोय, जिविताच्यो जोरी व्हांवल्यो आनी सगळ्या संवसाराक काकुटीचो सागर उक्तो जालो। जिविताचे जोरीत ओगोनी देव काकुटीन सगळ्या संवसाराक काकुटीन बुडोय आनी तीच आमचेर रोगोय। ओ रक्ता आनी उदका तुमी काकुटीची जोर कोशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवलोली, हांव तुमचेर पातयेता। पवित्र क्रुसाचे कुरवेन न्योर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमचे पातकां बोगोस, आनी आमकां तांडेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नोमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस पोर तुज्या तें आसा, ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू। बागेचे मरे देवाचे माये, आमा पापयां हातीर नते कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। सत मानिता देवा सोर पोदबेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सौम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर सांबाळलो, आंकवार मारयेंताय जल्मलो, कोंसला ताका ताणें कोसोसले, ताका कुरसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखटिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेलेल्यांतलो जीवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पोदबेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंयच्यान जिव्या आनी मेलेल्यांची मोसबी करून येतलो। सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकताल, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत। आमेन। सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमची आनी सगळ्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची
आणि आमच्या दोनिया सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनिया सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोध केस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोध केस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोध केस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोध केस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोध केस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोध केस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोध केस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोध केस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोध केस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोध केस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनिया सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोध केस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोध केस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोध केस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोध केस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोध केस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोध केस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोध केस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बोध केस
दुखेस कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोव दुखेस कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोव दुखेस कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या बोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सोरबंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. पवित्र देवा पवित्र सोर पोदवेदारा पवित्र मोरनावे आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. पवित्र देवा पवित्र सोर पोदवेदारा पवित्र मोरनावे आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. पवित्र देवा पवित्र सोर पोदवेदारा पवित्र मोरनावे आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळे सुक्तीन जिवे देवाक नमस्कार करूया. जियेता तो देव, जियेता तो देव, जीव देव आसा, असलो आनी सदांकाळ आसतलो. देवाचो देव तो, दुनियाचो धनी तो हे वेळार आमचे मदीं आसा. बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 15 verse 11. व्हडल्यान म्हजे फाटल्यान म्हणात सर्वेस्वरा सर्वेस्वरा तुजे सारको कोण आसा. सर्वेस्वरा तुजे सारको कोण आसा. सर्वेस्वरा तुजे सारको आनी कोण आसा. पवित्रतायेन वैभवी भक्तां मदें तुजे सारको
आनी कोण आसा आनी कोण आसा तेजवून तेजवून कोर्तुवानी कोर्तुवानी थोर विस्मिता विस्मिता नवला नवला करपी उर्बी भक्तां मदें भक्तांमध्ये कोण तुजे सारको तुझे सारखं तेजवून तेजवून कोर्तुवानी कोर्तुवानी थोर कोर विस्मिता विस्मिता नवला नवला करपी उर्बी सर्वेस्वरा सर्वेश्वरा तुजे सारको तुझे सारको कोण आसा कोण आसा सर्वेस्वरा सर्वेश्वरा तुजे सारको तुझे सारको आनी कोण आसा आनी कोण आसा सर्वेस्वरा सर्वेश्वरा तुजे सारको तुझे सारको आनी कोण आसा आणि कोण असं सर्वेस्वरा सर्वेश्वरा तुजे सारको तुझे सारको पवित्र पवित्र मोहिमेवून महिमेवर सुर बोलीस बोली आनी आणि देव देव कोण आसा कोण आसा तूच तो तूच सगळी महिमा सगळी महिमा सगळी पदवी सगळी सगळी जाणवाय सगळी जाण तुका स्वावो तुका हालेलुया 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 हाले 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 शिदी दी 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 शिदी दी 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 हा पर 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 सेवा तुझे सारको तुझे सारको तुझे सारको पदवी बोन तुझे सारको मोहिमे बोन तुझे सारको तुझे सारको जीव देवानी कोई ऐसा हाल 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 साहेबा तुझे सारको आणि कोण असा तूच तो देव तूच तो मोहिमेबून देव हाले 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 हालेलुया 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 साहेबा तुझे सारको आणि गाणी मोहिमेबून देव सोर बोलीस देव आणि कोई असा तू देवाचो देव तू जियता तो देव तू आसा तो देव सैतानाच्या देवसरीचे पातकाची सगळे खोटेपणांतले सुटका दितलो देव तू तुका महिमा तुका आर्गा तुका वंदन तुका दिनवास आता आणि सदां हाल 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 ले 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 हाल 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 हालेलुया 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 महिमा तुका महिमा तुका महिमा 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 पदवी महिमा तुका आता आणि सदांकाळ महिमा तुका महिमा तुका महिमा तुका महिमा तुका हाल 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 हालेलुया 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 पोवीत पण तुझे पळयताना तुझ्या उपकाराची नोंद लायता म्हजी वंदावणी पयस जाता तुजी मुखार संतोष म्हाका भोगता येवंक तुजी विंगी म्हज्यो कुश्यो सुपूर्ण जाता
तुझ्या एकवटाच्या आसरे म्हज्यो वंदवण्यो पयसाता तुजीच मुखार नमस्कार तुका करता हांव दुनिया हांव तुज्या करा नमन करूं तुका नमस्कार तुका करता हांव दुनिया हांव तुज्या करा नमन करूं तुका नमस्कार तुका नमस्कार तुका करता हांव दुनिया करता हांव दुनिया हांव तुज्या करा हांव तुज्या करा नमन करूं तुका नमन करूं तुका नमस्कार तुका करता हांव दुनिया करता हांव दुनिया हांव तुज्या करा हांव तुज्या करा नमन करूं तुका नमन करूं तुका I worship you I worship you the reason I live to worship you I worship you I worship you the reason I live to worship you सगळे सुखीन सगळे बाबातान सगळे आत्म्यान हे वेळा दुनियाक नमस्कार करता नमस्कार तुका करता दुनिया करता दुनिया हांव तुज्या करा हांव तुज्या करा नमन करूं तुका नमन करूं तुका नमस्कार तुका करता दुनिया करता दुनिया हांव तुज्या करा हांव तुज्या करा नमन करूं तुका नमन करूं तुका Hallelujah
Jesus, 바왕카 Jesus, Jesus, 다양카 Jesus, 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 tu vosso servanda. Jesus, Jesus, palma cá. Jesus, Jesus, तुमसो गौरी तुमसो सर्वंडा तुमची कुशालकाय तुमसो देव तुमसो सर्वंडा तुमसो संतोष तुमसो आणि हांव तुजो दुनिया सैतानाक म्हजे वयर देंवसराक म्हजे वयर कोवा दुयेंसाक म्हजे वयर कसल्या निराशेपणा म्हजे वयर कसल्या जादू मंतराक म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना जेसू म्हजी संगी आसतना जेसू म्हजे बरोबर आसतना जेजू संगी हांव वाट चलतना सैतानाक देंवसराक पातकाक if God is on the way who against us no one has power कोणाकूच पदवी ना जेजू तुका महिमा तुका आर्गन वंदन तुका दिनवस तुका हालेलुया आमचे डोळे बंद करी देव जायते जाणांक जायते देणी दिवंक सोदता क्लोज युअर आयज लेट eyes of heart mind and soul open to our God.
Praise the Lord. Hallelujah. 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 महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक. Hallelujah. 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 वगचनो जायत्या जाणांक आयज लेगून आमकां जेजूची सारकी वळख खरी वळख बेश वयल्या वरी. ताका लागून आमचें क्रिस्तांवपण आनी आमचो भावाचो बी कितें मागीर वयल्या वरी करपाक जाय म्हूण केलें. लास्टाक कितें केलें कांय ना. पूण आमचो भावात अदीक घट जावपाक पयलीं आमकां देवाची वळख आसूंक फावो. देवाची वळख आनी देवाची वळख आमकां बरे भाशेन तर आमी घेतलोली जाल्यार आमचो भावातूय बी घट जाता आसलो आनी एक एक दीस आमी देवा भाशेन जावंक वावता आसलीं. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 देवाची पयलीं आमकां वळखूच सारकी मेळ्ळी ना आनी मेळ्ळी जाल्यार आमी सारकी घेतली ना. मेळ्ळी जाल्यार सारकी आमी घेतली ना. पूण जाय जाणां आमी देवाची वळख ना जावन आमी सांडल्या. आमकां सारकी देवाची वळख मेळ्ळी ना देखून आमी जेजूक आमच्या जिवितान आपणावंक पावले ना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 जाय जाणां आयज लेकून जेजूक वळखनात. जेजूक वळखनात आनी वळखना देखून जिवितांत सांडटात. तशें उक्तें करात जेजूक ताच्याच लोकांनी लेकून वळखोंक ना. पळयात जुवांचें शबतमान पयलो हावेसूर वळी 11. पळयात जुवांचें शबतमान पयलो हावेसूर वळी 11. दासन वाचुया आमी. दासन वाचुया. तो संवसारांत आसलो आनी संवसार ताणेंच रचलोलो मागीर तरी संवसारा ताका वळखून घेवंक ना. देव मनीस जालो. कोण मनीस जालो? मनीस न्हू. मनीस जाल्यार व्हडलें कितें आहा? मनशांगेर कोण जल्मतात? मनशां. देव ना. आमच्या गायेगेर गाय तर हें आहा, गायेगेर पाडकुलो जल्मा येता. कोमीन तांती घातल्यार कोमी पिलां काडटा. कोणा खंयचे कोमेगेर केन्ना भुरगें जालां ना. कोमेगेर कोमेची पिलां. मनशांगेर मनशां जल्मा येतात. पूण हांगासर एक विजमीत घडलें तें म्हणल्यार देव कोणें जल्मलो? मनशागेर जल्मलो. देव स्वर्ग आनी संवसार दोनीय खंय आयलो? ह्या संवसारान आयलो. ती परबेक आमी कितें म्हणटा? क्रिसमस. नेवरी आयल्यान विसरली. क्रिसमस. जेजू देव मनीस जाता आनी मनशांगेर जल्मा येता. पूण कितें जालें? मनशांनी तरी संवसारान ताका वळखून घेतलो ना. देव मनशां मदें आयलो पूण मनशांनी देवाक वळखून घेतलो ना. वर्स 11. आपल्याच मदें तो आयलो. ताचेच मदें ताचे भाव भयणी इश्ट मित्रां घरचीं नाजारेतकारां बेथलेहेमकारां गालिलेकारां ताच्याच घरच्यांनी ताच्याच सोयऱ्यांनी ताच्याच गांवच्या लोकांनी ताका वळखून घेतलो ना. आपलेच मदें तो आयलो
आनी जी ताची आसली ताणी ताका मानून घेतलो ना. ताचे बरोबर 12 सीस भोंवले, 12 आपोस ताणें वळखून घेतलो. जायतो लोक ताचे बरोबर भोंवलो पूण ताणें ताका वळखून घेतलो ना. बाबडी न्हू, आयज आमी ल्हानसो नियाळ करता तो मनीस कित्याक देवाक वळखून घेना. कित्याक मनीस देवाची वळख घेवंक सोदिना. जायत पाट सांगता हांव, जायत जाण आहात तेंचे खातीर मागात हांव. जायत जाण आहात, एक आनी दोनी न्हू, बायलो आसात, तरणाटे आहात, दादले आहात. ते म्हाका सांगता, फादर म्हाका कितू जायते पाट कुमसार कर, हांव कुमसार येता. पूण ते रेतीर मातशें आपयनाका हांव. आनी थोड्यांचे इतलो आख्खान येता, केरळा वच म्हळ्यार आवयच तेंका दिसता हें कोणा वच म्हणल्या भाशेन. थोड्यांक हांव तिकेटी काडटा, बाबा तूं कांयच भिनाका, सगळें हांव करता, सगळेंच हांव करता. पूण तेजी सामको आख्खान येता, इतली भिरांत येता तेंचेर. आनी थोडे बेबदेबी मातशें इल्लें कॉप बी मार ते सांगता मागीर येवन, फादर थिंग गेल्यार सरसवण पडपाना. म्हणटरी हांव देवाक मानून घेना. कित्याक देवाक मानून घेतल्या उपरांत हांवें नवें जिवीत जिवंक जाय. कशें जिवीत जिवंक जाय? नवें जिवीत जिवंक जाय. म्हणटरी म्हाका नवें जिवीत जियेवपाक नाका. तुमी आनी पाट सांगलां हांवें, एक दिसा खंय धाकटो दुकराचो पिलो, दुकराच्या पिल्याक खंय बरो करून न्हाणयलो, बरो सारको शाम्पू बिंपू घातलो आनी बरो न्हाणयलो. आनीक बरें आंगाक घातलें, फेस्ताक वचोंक भायर सरलीं फेस्ताक. आनीक अदुकूर दोनया धाकटो पिलो न्हू तो हस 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 करून तो गेलो. वेता वेता ताका थिंगा वाटेर रेबोट दिश्टी पडलें. आनी ते रेब्यान कोण लोळटाले? दुकोर लोळटाले. आनी ताणें आनी वेळ केलो ना, रोखडेच कितें केलो? थंय गेलो. बाबा म्हाका न्हाणयला, हांव हे बरें घरान रावता, हें ताका पडलेलें ना. म्हजे दुनयान म्हाका कितें घातलां? धवें ड्रेस घातलां आनी हांव फेस्ताक वेता, हें बी ताका पडलेलें ना. ताका जाय कितें? रेबोट. ताका जाय धोंड. ताका बरें जेवण बरें रुचीक लागना. पूण जायते पावटी आमी देवाक मानून घेना. कित्याक आमकां तो रेबो तें धोंड कितें लागता? बरो लागता. आनी हें धोंड सोडून दिवचें पडटलें म्हूण देव मनशाक मानून आमी देवाक मानून घेना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. पूण बाबडीनो, एक पावटी तूं काळोखान आसल्या मनशाक देव मेळ्ळो, जिवीत कितें जालें? उजवाड जालें. थोडे पावटी तांचें जिवीत उजवाडीत जाल्या उपरांत, म्हजें जिवीत उजवाडीत जाल्या उपरांत हांव कोणाक दिश्टी पडटा? म्हाका दिश्टी पडटा. आनी उजवाडान रावतलो मनीस त्या उजवाडान वचून ट्राय करता. पूण दुसरे काळोखान आसल्या मनशा ते कितें करतात? कोणाचे फातर मारतात? कोणाचे फातर मारतात? उजवाडान आसल्या मनशाक. कित्याक ते उजवाडान आसल्या मनशाचे फातर मारतात? कित्याक फातर मारतात? ते बरे भाग्यवंतू, ते भाग्यवंतू. कित्याक फातर मारतात? कित्याक फातर मारतात? तेजें नांव ते आनी उबयतात. कित्याक? उजवाड कितें जालो? व्हडल्या तांकां उजवाडा. तूं उजवाडान आहा आनी हांव काळखान आहा, तूं म्हाका दिसता पडटा हांव तुजें फातर मारता. कित्याक?
हां हां तुवें काळोखान येवपा जाय. हांव काळोखान तुवें काळोखान राव अंधेरा कायम रे. सगळे रेब्यानूच लोळया. हां हांव तर दुकराच्या गुडान लोळटा, तुवें बी लोळूंक जाय. तूं कित्याक ओके. आनी कितें रिजन जावं येता? आं तेंक उजवाड नाका. बरें हां उजवाड नाका वेरी गूड. पूण आनी रिजन कितें जाणा? तो कोण तो म्हाका दिश्टी पडटा. काळोखान आसल्या मनशाक उजवाडान आहा तो मनीस दिश्टी पडटा. पूण उजवाडान आसल्या मनशाक काळोखान आहा तो मनीस दिश्टी पडना. आनी काळोखान आसल्या मनशाक आपुणूय बी दिश्टी पडना. देवा उतर पळयात. John chapter 3 verse 20. We'll begin with 19. John 3:19 to 21. बरें कोण आयकता? आनी हो आसा निवाडो. हो आसा निवाडो. निवाडो म्हणल्यार कितें? निवाडो म्हणल्यार कितें? What do you say in English? Judgment. This is a judgment. हो आसा निवाडो. हो ही नीत. हें सत. कितें सत तें? संवसारांत उजवाड आयलो. संवसारान कितें आयलो? आनी उजवाड कोण तो? देव. संवसारांत उजवाड आयलो, देव आयलो. काळोख आसलो, काळोखान उजवाड आयलो. जिवीत काळोखाचें, खोटें, पातकाचें, वायटवें जिवीत तेतून कितें आयलो? उजवाड आयलो. उजवाड आयलो उपरांत तुवें कितें करचें पडलें? काळखान रावपाचें ना. कितें रावचें पडलें? उजवाडान रावचें पडलें. म्हणटरी हो आसा निवाडो. संवसारान उजवाड आयलो पूण मनशांनी कितें केलें? अदीक मोग केलो. कसलो मोग केलो? आनी काळोखाचो मोग करूं सोंपें. फोट उलोवपाक सोंपें. फोट उलोवपाक सोंपें. सोत उलोवपाक सोंपें ना. फोट उलयलें जाल्यार तूं सगळ्याक सुटोन येतलो. तूं घरांतल्यान भायर सरता आसतना सगळ्या फोट मारीत यो, तूं सुटलो. पूण तूं सत उलयता आसतना तूं सुटना. तूं कसो सुटना. तेका लागून जायतो लोक कितें मार्क सोदता? तूं फोटी. आरे सगळे मारतात मरे. म्हणटरी बाबा न्हू सत उलयता आसतना तूं सोंपेपणी. कित्याक चडशे लोक फोटी उलयतात. चडशे लोक. आनी हे तूं सत उलयता जाल्यार ते स्वताचे मनीस आहा ते तुजे बरोबर आसतले. तूं तर सत उलयता आनी तूं फोटिंगा बरोबर तूं जियेताय ते तुजें जिवीत कितें करतलें? जड करतलें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. कितें म्हणलां? संवसारान कितें आयलो? उजवाड आयलो. देव आयलो. उजवाड आयलो. मागीर पूण मनशांनी उजवाडा परस काळोखाचो अदीक मोग केलो. अदीक मोग केलो. आनी मनशांनी अदीक तर काळोखाचो मोग केलो जाल्यार ती उजवाडाचो मोग करतली ना. बेश्टी. एक सायडीन 99% काळोख आनी 1% उजवाडा भाशेन दिसता. उजवाड न्हय. देवाक सारको उजवाड मानून घेतलो ना. मागीर कित्याक तांची कर्तुबां नश्टी आसली. हय. कित्याक कळ्ळें? म्हजी कर्तुबां नश्टी. म्हजी कर्तुबां खोटी. हांव एक पातकी, घातकी, चोर, नागोणो. म्हाका भाग्योवन जावपाक नाका. ताका लागून म्हाका एक भाग्योवन जातलो जाल्यार कोण मेळूंक जावो? देव मेळूंक जावो. बट देव म्हाका नाका. देखून जाय जाण मिसा बी येनात. जाय पाट सांगता हांव मिसा येना जाल्यार मागीर न्हू तांची फामील तरी तांकां आसा मेल उपरांत बांदून येना आसलेलो यो, येना आसलेलो यो. हें हांडोत मागीर मोची वेळार हे मुखार हांडोता. केन्ना येनात. येना आसलो यो.
हात जोडना आहलो देवा मुखार हात जोडना आहलो आतां कितें करी हात जोड आनी हात जोडना आहलो कितें करता आमी रोकडो थोडे मेलो रोकडो हात बांदूंक लागता सारीश कोण कित्याक हात जोडना आहलो न्हू तो केन्ना मुखार येना आहलो न्हू येयलो जाल्यार फाटल्यान बसतलो आजी मुखार राव म्हणून तांची उजवाडा परस मनशांनी उजवाडा परस काळोखाचो अदीक आनी केन्ना तांच्या जिवितांत उजवाड येना कित्याक कर्तबां कसलीं खोटी कित्याक तांची कर्तबां नश्टी आसली नशे मनशाक नशेपणान चेपपाक जाय दुखरापणान चेपपाक जाय म्हणटरी ती कितें करतात उजवाडाक येनात खरेंच खोटेपण करतात ती कोणाक कंटाळटात वर्स 20 खरेंच खोटेपण करता ती उजवाडाक कांटाळटात उजवाडाची तांकां वीट येता देवाच्या उतराची वीट येता रेतीत हें तें तांकां नाका तांचें एक सारको वरिश्ट देव नाकाच तांकां म्हणटरी खरेंच खोटेपण करता ती उजवाडाक कंटाळटात आनी आपली कर्तबां कसली ती कळोन येना जावं ती कितें करतात उजवाडाक येनात पूण स्वता प्रमाणे चलता ती आपल्यो कोन्यो देवाचे कुशी प्रमाणे केल्यात म्हूण उगडापी कळोन येवचे खातीर ती उजवाडाक येतात हांव उजवाडाक येना कित्याक हांव खोटेपणांत येता आनी ह्याच खोटेपणान जेवपाक जाय देखून हांव देवाक मानून प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 हे वेळार म्हाका एका चेडवाचो उडगास येता एका व्हडल्या शारान ती जियेताली ती जियेताली बरें जिवी जियेनासली येवसुरीन आपल्या घरकाराक सोडलो आनी घरकाराक सोडलो आनी तिणें इजी सोंपेपणी पयसो मेळटा तो धंदो सुरू केलो कसलो आसतलो कसलो धंदो केलो आसतलो कसलो प्रॉस्टिट्यूट कुडीचो धंदो केलो आनी हो धंदो करता आसतना तिचो धंदो वाडोंक लागलो आनी तिका एक चेडूं आसलें आनीक पयशे जाय म्हूण चेडवाकूय कितें केलें हे धंद्याक लायलें आनी हो धंदो इतलो वाडोंक लागलो इतलीं चेडवां बायलां ह्या प्रॉस्टिट्यूशनाक जेवपाक लागलीं आनी हो धंदो कोत्ता कोत्ता ते चेडवाक वीट आयली हे आमी कितें कोत्ता आनी हे जायते पावटी हे चेडवान कोणाक सांगलें मामीक सांगलें मामी हें कितें आमचें आनी मामीन म्हणलें तुका कुशालकाय मेळटा आनी तुका कितें मेळटा पयशे मेळटा पुरो न्हू आनी कितें जाय तुका एक तुका कुशालकाय मेळटा आनी दुसरें कितें मेळटा पळय केदें आमचें व्हडलें घर आनी व्हडली खंय बिल्डिंगां आसली तांची आनी सगळीं बिल्डिंगां कसलीं प्रॉस्टिट्यूशनां भेटिल्लीं आनी व्हडलें शार तें अगो लोक पळय काय बरो आमकां सलाम कोत्ता कित्याक आमचे लागीं कितें आहा पयसो वी आर फेमस इन दीस सिटी आमकां लागतलो आनीक कोण ना पूण हे चेडवाचे भितर खंय एक आत्मो जागयतालो एक उजवाडाची पोंटी पेट्टाली पूण ही मामी पळय आसा ती मातशी तेंकडे गुंडाय आसले खंय कोणें एक गूट उक्तो करूंक जायना एक दिसा खंय हें चेडूं ह्या घरांतलें भायर सरून गेलें आनी खंय गेलो तो चेडूं ह्या घरांतल्या दारांत गेलो आनी
इतले पयस गेलें हांव परतून हे गांवांत आनी जिवें उरलें केन्नाच येवचें ना. कित्याक सगळो लोक कितें वळखतलो, कितें म्हूण, बरें म्हूण, प्रॉस्टिट्यूट म्हूण. म्हणटरी हें चेडूं खंय गेलें आनी खंय रेतिराच्या सेंटरान पावलें. आनी रेतिराच्या सेंटरान पावले उपरांत खंय ताका सगळें ताजें जिवीत कितें तें कळ्ळें. आनी ह्या काळोखान आसतना ताका हें कांय कळनासलें. ताच्या जिवितांत उजवाड आयलो. कितें आयलो? कितें आयलो? उजवाड आयलो. आनी उजवाड काळोखान कितें जाता? पळसळटा. तशी ह्या चेडवाचें जिवीत पळसळ्ळें. आनी ह्या चेडवान ह्या उजवाडा बरोबर जशें आमकां मेळटा ते भाशेन John chapter 8, John chapter 1 verse 5. पळयात, John chapter 1 verse 5. उजवाड काळोखांत पळसळटा उजवाड काळोखान पळसळटा आनी मागीर आनी काळोखान उजवाडाक जिखूंक जालें ना. काळोखाच्यान उजवाडाक जिखूंक म्हणजे उजवाड सुद्दां वयर आनी उजवाड जेजू क्रिस्त. हे चेडवान खंय त्या रिट्रीट सेंटरान सुमार 3 म्हयने रावले आनी जायतो उजवाड घेतलो, देवाक आपणायलो. आनी मागीर खंय हें चेडूं एक डिसिजन घेतलें आनी परतून आपल्या शारान गेलें. खंयचें शार तें? कशें शारू? प्रॉस्टिट्यूट. आनी हे शाराचे भायर रावन ताणें म्हणलें खंय हांव एक बिजनेस करतलें, तातूंत 5 रुपया लोक मेळ्ळ्या उपकारतात, पूण हांव देवाक घेवन हें बिजनेस करतलें. आनी तांच्या खंय ती लेन पडे आसा ते जायते दादले वेताले. तेजे खंय भायर फुटपाथ आसली. म्हाका जाय पाड उडक आसता आमचे मारगांव बी गेले जाल्यार फुटपाथीर कितें आसताय? कितें घेवन आसताय? ड्रेसां घेवन आसताय, कितें जोती घेवन आहाय. हें चेडूं खंय जोतीं घेतलीं, जोतीं स्लिपर्स, आनी त्या फुटपाथीचेर विकोंक लागले. आनी लोक म्हणाले आरे काय बरें सोबीत सुंदर चेडूं, कितें विकता? जोती विकता. आनी तूं कांय बिजनेस नासलें? जायते जाणांनी जायते उलयलें. तुरे आसतना हें जोती विकपाचें खंय ताणें सोडलें ना. आनी जोती विकून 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 खंय पयलें 1 शॉप घेतलें, मागीर 2 शॉपां घातलीं, मागीर 3 शॉपां घातलीं. आनी आतां खंय ताचें व्हडलें बिजनेस. हें चेडूं खंय आपणा भाशेन जायतीं चेडवां जी जे प्रॉस्टिट्यूशन आसली तांकां खंय दवरता, आतां आपल्या शॉपान दवरता आनी देवा बरोबर उजवाडाचें जिवीत येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हणजे बाबा न्हू, आमी देवा बरोबर आसा जाल्यार उजवाड काळोखान पळसळटा आनी काळोखाच्यान उजवाडाक जिखूंक आटापूंक जायना. आनी आमी तर खरें उजवाडा बरोबर जियेता. जेन्ना जॉन चॅप्टर 1 वर्स 8 पळयात. तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो, पूण उजवाडा विशीं गोंयकी दिवंक तो आयलो. तो जुवांव. मागीर वर्स 11. आपल्याच पदे तो आयलो आनी जी ताची आसली तांणी ताका मानून घेतलो ना. आयज जायतीं जाणां आमी मानून घेना. हे फारिसेवांनी जेजूक मानून घेतलो ना. आयज जाय जाणां आमी देवाक मानून घेना देखून खंय सांपडल्या? तूं काळोखान सांपडल्या. आमच्या भुरग्यांनी आपल्या जिवितान देवाक तर मानून घेतलो ना, खंय सांपडलीं?
आवय बापायनी देवाक जिवितान मानून घेतलो ना हूंय सापडली. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. आनी ह्या काळोखान तूं सापडली आनी काळोखाची भुरगीं जाली. देवाक मानून घेतलो, देवाची उतोर मानून घेतलें जाल्यार आमी कोणाची भुरगीं? वर्स 12. पूण ताका मानून घेतलोल्यांक ताचेर भावार पूण ताका मानून घेतोल्यांक आनी ताचेर बाबार तेवतोल्यांक पयलीं देवाक मानून घे. देवाक तुज्या जिवितान कितें कर? मानून घे. कितें कर? मानून घे. आनी मागीर ताचें कितें कर? ताचेर बाबार दवर. आनी देवाक मानून घेता हांव आनी देवाची बाबार दवरता हांव, तेन्ना तिसरी वोस आमची सगळें घडटा ती कितें? आमी कितें जावंक पावता? ताची भुरगीं. कोणाची भुरगीं? देवाची भुरगीं. देवाक मानून घेता हांव ती, देवाची बाबार तेवता ती कोणाची भुरगीं? देवाची भुरगीं. जाय जाण आमी देवाक मानून घेना, ताची विस्वास दवरिना, ती देवाची भुरगीं ना. ती भुरगीं जावचें देणें देवान आमकां दिलें ना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. जाय सणा जिव्या देवाक मानून घेनात. आयज हांव एक ल्हानशी हें पळयतालो, एकटो विडियो तो. हांव नको किल्लो सारको फोटे हांव नको, पूण हांवें पळयलो एक विडियो. आयजूच पळयलो तो हांवें. क्रिस्तांनी न्हू एक सुप्रीम कोर्टान केस घातली. कोणें? क्रिस्तांवांनी. आनी सुप्रीम कोर्टान केस कित्याक घातली? की जाय त्या दुसऱ्या धर्माचे लोक तांच्या पवित्र जाग्यांचेर, म्हळ्यार तेंची देवस्थानां आहात त्या जाग्यांचेर वचपाक सरकार तांकां पयशे दिता. कितें दिता? सरकार पयशे दिता त्या धर्माच्या मनशांक त्या जाग्यांचेर वचपाक. पूण फक्त एकूच धर्माच्या मनशांक तेंचे पवित्र जाग्यांचेर वचपाक पयशे दिना. कोणाकू? कोणाकू? क्रिस्तांवांक. ते दुसऱ्या धर्माच्या मनशांक तांच्या पवित्र जाग्यांचेर, म्हळ्यार तेंचे कोणे तुका आमचो जायते लोक बलांकनी वयता, तशें करून तेंचे पवित्र जाग्यांचेर वचपाक तांकां सबसिडी मेळटा, तांकां थोडे पयशे गव्हर्मेंट दिता. पूण फक्त क्रिस्तांवांक पयशे दिना. ताका लागून क्रिस्तांवांनी एक सुप्रीम कोर्टान केस घातली. ते दुसऱ्या मनशांच्या लोकांक पयशे दिता जाल्यार आमकांय बी दिवचे. आनी एक केसीचो सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट असो आयलो म्हणटात ते, तो असो, तेंचे देव व तांचे प्रवादी ते मेल्ले ते थिंगाच आहात. खंय आहा तूं? जिंगा तांकां पुरलोले कितें आहा तूं? थिंगाच आहात. पूण क्रिस्तांव क्रिस्त म्हूण ताका खंय पुरलोलो? जेजू खंय पुरलो? कुट्टाळे मनशान. खंय पुरलो? जेजू मेलो आनी जेजू खुर्सावल दिवन खंय पुरलो? जेरुसलेम पुरलो. पूण जेरुसलेम पुरलो, पूण आज जेरुसलेम आहा ना. पूण जेजू जेरुसलेम पुरलो, पूण आयज जेरुसलेम तेजो फोंड कितें जालो? तिसरे दिसाक उक्तो उरलो. पूण जेजू जेरुसलेमान आसा ना. तो कोण? जिवो देव. अशें कोण सांगता? सुप्रीम कोर्ट सांगता. आनी केस काबार केली. तुमचो देव जिवो देव, तो सगळ्याक आहा, कोपेलान ना. फकत जेरुसलेमाक आहा?
सगळे आहा, पूण दुसरे तांचे प्रवादी तांचे देव म्हणटात ते खंय आहा तूं? ते खंय कोणें पुरलो थिंगाच आहात. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. पूण आमकां एक व्हडलें बाग, कोणाची भुरगीं? जिव्या देवाची भुरगीं. जिव्या देवाची आमी भुरगीं, मेल्ल्या देवाची न्हय, फोंडान आसल्या देवाची न्हय. ते फोंडाचेर फोंट मारून जिवोन जाल्ल्या देवाची आमी. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया. पूण देवान आमकां एक देणें केलां, आमी जिव्या देवाची भुरगीं जावंक. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. आयजूय जाय जाणां मानून घेनात. आयजूय देवाक मानून घेवपाक जाय ते जाणांक आमकां कितें लागता? आगोड लागता, आगोड लागता. देवाची भुरगीं कशीं जेवपाक आगोड लागता. प्रॉस्टिट्युशनाक वचपाक सोंपें, बेबदीकायेन वचपाक सोंपें, चोरीचे धंद्यान वचपाक सोंपें. मर्डर कोर आनी सुशेगाद वचून खंय राव, चिल्ली राव, सोंपें. पूण एक बागेवन मनीस कसो जेवपाक, एक बागेवन पाद्री कसो जेवपाक, एक बागेवन मांद्री कशी जेवपाक, एक बागेवन तरणाटो कसो जेवपाक, एक बागेवन घरकान कशी जेवपाक, भोव आगोड लागना तुमकां? म्हाका जाल्यार लागता. हांव नको, तुमकां लागता जाल्यार म्हाका लागता. देखून मागात. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देखून जाय जेजूच्या वेळार जेजू असो भोंवता आसतना ताच्या लोकांनी ताका धांवड्यान घातलो. वाचलां तुमी केन्ना पवित्र पुस्तकांत? वाचलां नाल्यार वाचुया. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 34. म्हत्वाचें शुभवर्तमान, म्हत्वाचें शुभवर्तमान, 8वा विसूर, वळी 30 आनी 4. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 34. लोकांनी आयलीं आनी जेजू कितें केलो? धांवडोवन घातलो. पळयात. ओचित नगरांतलो सगलो लोक जेजूक मेळूंक भायर सरून आयलो. अवचीत जायतो लोक आयलो. कित्याक? जेजून त्या नगरान मिलाग केल्ली. गादारा म्हणटात त्या प्रांतान जेजून मिलाग केल्ली. जेजून तो त्या गांवान मिलाग केल्ली जाल्यार कितें करून जाल्लें? थंयसर एक मुर्शाची देंवचार बसलो. कोण बसलो? देंवचार बसलो. आनी देंवचार बसल्या मनशान जेजू, दाविदाच्या पुता, आमचे खोडे तुका कसलें काम आसा? कोणें विचारलें? कोणें विचारलें? दोग मनशांची कितें बसलो? देंवचार बसलो. आनी देंवचार बसल्या मनशान कितें केल्लें? सोडलोलें. आनी थंयसर ते जेजूक म्हणाले, जेजू, दाविदाच्या पुता, आमचे खोडे तुका कसलें काम आसा? वेळ पावचे आदीं आमकां तूं वडवळूंक आयलाय कितें? पूण जायत फावटी देवाची पदवी आनी देंवचाची पदवी एक न्हय. देवाची पदवी सोर पदवेदार, आनी मागीर मातसो थंय जावन तो पेल्यान दुकराचो एक व्हड हिण चोरतालो. आनी देंवचार जेजू लागीं अशें मागूंक लागले, हांगासरले आमकां भायर घालताय जाल्यार खंय धाड? दुकरांच्या हिणान आमकां धाड. आनी ताणें तांकां म्हळें, वचात. आनी भायर सरून दुकरां भितर वचून रेगले. आनी अवची सगळो हीण कोर्सांत दोरयान गेलो आनी उदकान बुडून मेलो. धाकणे पडून गेले. आनी नगरांतलो घडलोले तें देंवचाराक बसवलें. कितें जालें तें ताणें सांगलें. लोकांनी कितें जावंक जाय आसलें? कुशाल जावंक जाय आसलें. पूण तांकां हे मनीस गरजेचे न्हय. कोण गरजेचे? दुखोर गरजेचे. दुखोर गरजेचे, मनीस गरजेचे न्हय. म्हणटरी जेजूक हे लोकांनी कितें केलो? आवचीत नगरांतलो सगळो लोक जेजूक मेळूंक भायर सरून आयलो.
आनी ताका पळयना फुडें आपल्या गांवांतलो वस म्हूण ताचे लागीं मागोंक लागलो, गेट आवट. आयज जायते गांवांचेर, जायते गांवांचेर, जायते घराब्यांचेर देंवचार येता. कित्याक ह्या घरांतली, हे गांवांतली देवाक कितें केलो? भायर दवरलो. कोणी ते गांवांत फ्रीज आसत, ते गांवांत पायनेलां आसत, पूण देवाक कितें केलो? भायर उडयलो. आनी देवाक तो ते गांवांतलो भायर घातलो, त्या काजारी जिवितांतलो भायर घातलो जाल्यार कोणें येवचें पडलें? कोणें येवचें पडलें? देंवचार येवचें पडलें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. जायत्या लोकांनी जेजूक जिवितांत येवकार दिना. जेजू पळोवपाक बरो दिसना. कितें आहा? विंगडो आहा, भिखारी. कितें आहा? विंगडो, भिखारी. हात खंय आसा तूं? कुर्साचेर. आनी कितें करतलो? माथ्याक भांगाराचो मुकूट आसा? ना. कसो मुकूट आहा? कांड्याचो मुकूट आसा. घुंगटेक बरी भांगरा सारकी आमकां दिसुनी आमी घाताय दिसता भांगरा सुरबडे आहा? ना, कांय ना. नथींग इज देयर. कितें आहा रे ताचे लागीं? आनी ताचे लागीं कांय ना जाल्यार हांव आनी ताचो पाडलाव कित्याक करूं? जेजू लागीं कांय ना जाल्यार जेजूक हांव कित्याक आपणावूं? कांय ना. पळयात लोक कितें म्हणटा तो मार्क चॅप्टर 6 वर्स 3. मार्कुची शिवर्तमान लोक कितें म्हणटा तो पळयात. मार्क चॅप्टर 6 वर्स 3. 6:3. हो थंय न्हय. हो थंय न्हय रे. ठो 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 करपी. आनी कितें करतलो? थंय न्हय रे. मागीर हो मारयेचो पूत. मारिया म्हणटा ती न्हय रे. मोरी मोरी ती भोंवता ती. ते चेड न्हय रे तो. मागीर जॅकब, जोसेफ, जुदास आनी सिमाव. अरे आमी तेगे सगळ्या वळखताय. आमी तेगे सगळ्या वळखताय आमी. सिमा, पेद्रू, नाद्रू, बाद्रू सगळ्यांक. तेगे बापूय कोण रे? राजा. ते बापूय कोण? चीफ मिनिस्टर. ते बापूय कोण रे? तो तुजे मरे. ते वेळी मरे तो. तेका कितें आहा? कांय ना. तेका म्हज्या जिवितान आपणावून म्हाका कितें मेळटलें? आयज आमचे तरणाटे विचार. हू इज द रोल मॉडल? कोण एकटो फादर माय रोल मॉडल न्हू क्रिस्टियन रोनाल्डो. हांव कित्याक रे बाबा? हे कितू पयशे आहाय ते कोडे. कितू पयशे आहाय ते कोडे. कितू पयशे आहाय. जेजूगे रोल मॉडल म्हणपाक तेका आहा कितें? कांय ना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजून हे सगळें रोसता आमकां खबर ना. देवान स्वर्ग आनी संवसार रोसपी हो दुनियाचो दोनी जिवो देव तो म्हणे आमकां खबर आहा. खबर आसलें जाल्यार आमी जेजू कितें करता आसलोली? पाडलाव करता आसली. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पोतू उक्ती करात. लूक चॅप्टर 4 वर्स 28. जेजू जायते लोकांक शिकयलें, जायतें. पूण जायते जाणांनी जेजूक मानून घेतलो ना. मानून घेतलो ना. लूक चॅप्टर 4 वर्स 28. आनी हे आयकून देवस्थानांत आसली तितली एकदम रागार जाली. जाय जाणां रागार जाली. जेजू रागार जावपा सारकें कितें केलें तर थंयसर? कितें केल्लें? कोणाक बरें करप रागार जावप, कोणा वयले देंवचार काडप रागार जावप,
कोणाक बरें कितें सांगप रागार जावप हें सगळें सांगलें पूण लोक कितें जालो रागार जालो. जाय जाणां देवाक मानूंक घेनात कित्याक तेंची सैमी कसलें रागाचें. पूण हेय लोक जाय जाणां ताची कितें जालीं रागार जालीं. इतलेंच न्हू थोडीं ताका जिवेशी मारूंक लेगून घेवन गेलीं. लूक चॅप्टर 4 वर्स 29. आनी उठून तांणी ताका नगरा भायर घालो. कितें केलें ताका नगरा भायर व्हेलो. मागीर तांचें नगर बांदलेलें आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार तावन ताका सकलो शेवटून उडोवंक थंय पर्यंत शेवटून उडोवंक सोदतालीं. नको आमच्या गोंयांत चड आहा जाल्यार. पूण एक दिसा हांव आग्वादा जेलीन गेलो उपरांत मागीर तेच्या आग्वादा फोर्टान गेल्लो. आनी आग्वादा फोर्टान थिंगा खंय थिंगा एक पॉयंट आहा थंय सकयल चोयलें जाल्यार काडीस वयर दिसता. ते सकयल जर पयशी थिंग पड जाल्यार आनी कांय मेळपाचें ना. थोडे तामिळनाडू बी दीस कॉल्ड सुसायड पॉयंट म्हणटा तांकां. सुसायड पॉयंट. सुसायड पॉयंट म्हणल्यार व्हडले दोंगर ते. तुगे पांय तूं निसरलो तूं खंय पडोन मेल म्हूण कोणाक खबर. हो लोक इतलो रागार जालो आनी जेजूक मानून घेवचे सुवातेर वयर दोंगरार घेवन गेलीं. कितें करपाकू सकाळ उडोवपान मान उडया. आयज जाय जाणां देवाक मानून घेनात आनी देवाच्या मनशांकूय मानून घेनात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आनी हे मनीस स्वतान जियेतले मनीस न्हय. उजवाडान जियेतले मनीस न्हय. काळुकान जियेतले मनीस पातकान जियेतले मनीस. ह्या काळुकाचे दूत ते पळयात. जाय ते जेजून जाय ते सणांक बरें केलें. जाय ते सणांक बरें केलें. सगळ्यांक बरें केलें. पातक्यांक घातक्यांक चोरांक लेगून जेजू मोत्ता आसतना ते चोराक लेगून सांगलें आयज तूं म्हजे बरोबर खंय आसतलो वय कोटान आसतलो. कोण तो एक्चुअली चोर. चोराक तशें म्हणपाचें वय चोराक तशें म्हणपाचें ना. सगळ्या पातक्यांक जेजून म्हणलें. सगळे पातक्यांक बोगशिले. पूण जेजूक लोक सांगता कितें कर ताका. कितें कर म्हणटा तूं कुर्सार मार. कितें कर कुर्सार मार. लूक चॅप्टर 23 वर्स 18. जेजूक पळय कुर्साचे फॉर्मण मारता तेन्ना आनी एक थिंगा व्हडलो पूण आसलो. पूण लूक चॅप्टर 23 वर्स 18 पळयात. लोकांच्या आख्या जम्यान वयर मारून म्हणलें हाका काड आनी आमकां बाराबासाक सोडून दी. बाराबास म्हळ्यार कोण. बाराबास पूण म्हळ्यार कितें. पूण म्हळ्यार कितें आयकुना तुमी. हे वर्साक आयकूंक जाय आमी. एटलिस्ट पाम संडे गूड फ्रायडे आख्खो इतिहास आयकूंक मेळटा. पूण म्हळ्यार कितें. पूण म्हळ्यार कितें. बाराबास हो एक व्हडलो पूण म्हळ्यार कितें. पूण म्हळ्यार कितें. व्हडलो किरमीदोर. हेजी सारको आनी किरमीदोर नासलो. तेणें कितल्यो किरमी ताणें कितले रेप ताका जियेपाचो कसो अधिकार देखून ताका कितें केल्लो बोणकुणीन दवरलो. आनी लोक कोणाक मागता कोणाक सोड म्हणटा बाराबासाक सोड मागीर फोटिंगाक सोड किरमीदारांक सोड. आनी जेजू कितें कर कुर्सार मार. जेजू आमकां नाका. जेजू म्हणटा आमकां नाका. पूण आमकां जाय किरमीदोर जाय चोर जाय फोटींग जाय रेपिस्ट जाय. पूण जेजू आमकां कितें कर ताका नाश कर ना कितें कर कुर्सार मार. आयज अशेंच घडटा. जाय त्या देशांनी जेजू नाका. जाय त्या गांवांनी जेजू
नाका आमकां फकत रेपिस्ट जाय, चोर जाय, फोटींग जाय, झगडे जाय, टेररिस्ट जाय. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. आनी मनशां देव नाका म्हणल्यार देवाचें उतर बी आमकां, देवाचें उतर बी आमकां नाका. आनी जाय जाणां देवा उतर मानून घेनात, देवा उतर मानून घेनात, देवा उतरा प्रमाणे जियेनात. देखून क्रिस्त जिवीत काळोखानूच उरता. हांव देवा उतर देवाक म्हज्या जिवितान मानून घेना, म्हजें जिवीत उरलें काळोखानूच उरलें, बेश्टें बेश्टें. आनी पाट सांगलां तुमकां हांवें. आनी एक सांग एका मागीर न्हू आमी सगळीं पानेलां घेवन भोंवता, फ्रीज घेवन भोंवता. देवा उतर जिवितान घेवप म्हळ्यार देवाक मानून घेवप. आनी आदी सांगलां तें हांवें. एका दिसाक हांव कोणाय गेल्लो आनी कोणाय गेलो तेन्ना हांवें तांच्या घरान भितर सरलो तेन्ना हांवें पळयलें. आवयस ते घराक पयलें आनी म्हणलें हे गांवांत हें बागेवंतां मोरलें बागेवंत घर, बागेवंतां मोरलें बागेवंत घर, बागेवंतां मोरलें बागेवंत घर म्हणपाक कितें आसलें घरान. व्हडलें घर तें, ते घरान एक आख्खी वणट पळय आसा ती भरलेली आसली. सायबीण मांयची पिक्चरां, जेजूची पिक्चरां, आख्खी येदी व्हडली वणट ती वोश सान सकल आख्खी भरलेली आसा. तशी हांवें खंय पळयली ना आजून, खंय पळयली ना. हांव नको देवान ते आसा ते गांवांत म्हाका धाडलो आसतलो. सगळे कोण वालांक आनी म्हण सगळीं सायबिणींची सगळ्या सांतांची ही पायनेलां आनी आख्खी वणट कितें जाल्या भरल्या. आनी भायर सोदता आसतना जे मनशान म्हाका व्हेलो ताका हांवें विचारलें कितलीं भाग्यवान मनशां आसतलीं न्हू. आनी ताणें म्हाका म्हणलें कितें सांगू तुका, कितलीं भाग्यवान म्हूण सांगू. तांच्या घरा फाटल्यान म्हणूंक लागलो तीं देवस्थान करतात, गाडीपण करतात, घर कित्यान भरलां पायनेलांनी भरलां. आनी घराच्या फाटल्यान कितें गाडीपण करतात. ती गाडी फादर गाडीपण करतात ती. आनी तशें म्हणनाका म्हाका आयलो शॉक. म्हणून मुखायले फाटल्यान गेलो, हो मनीस सांगता तें खरेंच काय. आनी फाटल्यान पळोवपाक गेलो जाल्यार फाटल्यान कितें आहा सगळें क्रिस्तांवपण न्हय तें. अशें आमचें जिवीत जाता बाबडो. तूं देवाक मानून घेना तेन्ना तूं देवाचो पूत दूस हांव पावना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाची उतर तूं मानून घेना जाल्यार एक दीस सर्गार बी अशेंच घडटलें. हांव म्हज्या बापा हुजीर जी कोण हे संवसारान म्हाका नाकारतात तांकां बापा हुजीर हांवें बी कितें करतलो, कितें करतलो नाकारतलो. देखून आयज कितें कर देवाचें उतर मानून घे. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. John chapter 12 verse 48. John chapter 12 verse 48. जी कोण म्हजी बेपरवा करता, जी कोण म्हजी बेपरवा करतात. कोणाची? जेजूची. जी कोण देवाची बेपरवा करतात
मागीर आनी आणि म्हजी उतरां मानून घेना आनी म्हजी उतरां मानून घेनात ता- जी कोण म्हजे फाटल्यान म्हणा जी कोण जी कोण म्हजी म्हजी बेपरवा बेपरवा करतात आनी आनी म्हजी उतरां उतरां मानून घेनात तांची मुनसुबी करूंक करूंक आसा आसा कोण जे जे हांव जे उतर जे उतर हांव हांव उलयलां उलयलां तेंच तेंच निमाण्या दिसा दिसा तांची मुनसुबी सुबी कोत्तले सुले पूण बाबा न्हू देवा उतर मानून घे देवाक मानून घे हांवें सांगलां ते भाशेन देवाक मानून घेता तेन्ना जाय जाणां तुका मानून घेवचें ना तुजीच घरची तुका मानून घेवचें ना तुजेच बरोबरचे तुका मानून घेवचें ना कित्याक ते खंय ते कुड्डे ते कोण कुड्डे आनी हे कुड्डे तुका खंय वतात खंय वतात काळोखान वतात आनी जे साग तूं तांकां ना म्हूण सांगशी ते साग कितें उखलतले फातर उखलतले एकटो तरणाटो भायल्या देशान आहा फादर देवान म्हाका जाय ती देणी अनुकृपा दिली पूण म्हजो बस म्हाका सतायता कित्याक रे बाबा फादर बस वांकडें कोत्ता ताका हांवें कितें म्हणूं जाय कितें म्हणूं जाय हां कितें म्हणूं जाय एस बस कितें म्हणपा जाय एस बस बस कितें जाता खुशाल जाता बस वांकडें कोत्ता ताका हांवें एस बस म्हणूं जाय आनी तो वांकडें करूंक शिकयता तेन्नाय बी हांवें कितें म्हणूं जाय कितें म्हणपा जाय एस बस म्हणूं जाय ताची बायल आहा म्हणटा बायलूय वांकडी करता आनी बायल वांकडी कोत्ता तेन्नाय बी बायले कितें म्हणूं जाय एस मॅम तो बस न्हू ती बसीच म्हणची पडली एस मॅम आनी जेन्ना हांव तांकां सांगता दीस नो बस कितें जाता मागीर बेजार जाता आनी म्हाका सांगलां यू आर नॉट डुईंग वॉट आय एम डुईंग कितेंय कर पूण कितें करी पयशे कर वांकडे कर तिकडे कर कितें कर पूण कितें करी पयशे कर ताका म्हजी बेजार आनी हांवें सांगलां तूं म्हाका कामाच्यो काडचे आदी हांव कितें कोत्ता वयता तूं म्हाका सांग केन्ना वचतो बट आय कॅनॉट कॉम्प्रमायज माय प्रिंसिपल नो मिन्स नो काळोख तो काळोखूच उजवाड तो उजवाड सत ते सतूच फोट ते फोट फादर हांव वचकूच फादर हांव म्हणून हांव भाग्यवंत म्हूण पूण हांवें देवाचें उतर मानून घेतलां कितें मानून घेतलां देवाचें उतर मानून घेतलां आनी हांव हें देवा उतर कॉम्प्रोमायज करपाक तयार ना की म्हाका देवाचें उतर मेळ्ळां तें उतर हांवें मानून घेतलां जॉन चॅप्टर 8 वर्स 31 and 32 John chapter 8 verse 31 and 32 आपणाचे भावार दवरलो त्या जुदेवाक जेजून म्हणलें आपणाची विस्वास दवरतल्यांक आपणाची भावार दवरतल्यांक जेजून जुदेवांक म्हणलें तें आयज एक एकट्याक आमकांय म्हणटा कितें म्हणटा व्हडल्यान तुमी म्हजें उतर तुमचे भितर रिगून दवरशात जाल्यार तुमी म्हजें उतर देवा उतर आमची भितर रिगून दवरशात जाल्यार आमी कितें जातले खरेपणी म्हजें शीस जातले देवा उतर रिगून दवरलें जाल्यार जेजूचें शीस
देवा उतर दवरले ना कांय ना, कांयच ना. ती बेश्टी फायनलां सांगलें हांवें तुमकां, कळ्ळें न्हू. पळयतल्याक आवय बागेवन मनशां, बागेवन ता मोरली बागेवन, पूण भितरल्यान कांय ना. म्हाका कोण कोण सांगता फादर ते ऑनलायन न्हू जायत पाट फटयताय, ऑनलायन फटयताय. कितें फटयताय रे ते सांगतात सगळें भितर आहा सगळें, पूण भितर गेले जाल्यार कांय ना. तसल्यो खबरो म्हणटरी तुमी म्हजें उतर तुमचे भितर रिगून दवरशात जाल्यार खरेपणी तुमी म्हजे सीस जाताले. दोन भाशेन जेजूचे सीस, नांवाचे आनी सारके. तूं कसलो सीस? बेश्टो नांव आहा म्हूण, आवय बापायन बातीम दिला म्हूण आनी दडून बडून इगोजेन हाडला म्हूण इतलेंच काय? इतलेंच काय? ओ खरो हांव जेजूचो सीस? मागीर आनी तुमकां सोद कळोन येतलें, सोद तुमकां कळोन येतलें, आनी सोद तुमकां स्वतंत्र कोत्तलें. सोद तुमकां स्वतंत्र कोत्तलें. पातक्याच्यान आमकां सोडूंक जायना, खोट्या मनशाच्यान आमकां सोडूंक जायना, आनी देंवचाराच्यान आनी संवसाराच्यान आमकां स्वर्गार पावूंक जायना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. थोडो वेळ आमचे दोळे बंद करुया आनी हे मागणें म्हणुया. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, म्हज्या दुनिया, म्हज्या दुनिया, हांव तुजो तुजो नीज नीज पाटलाव करूंक सोदता. करूंक सोदता. तुज्या उतरा प्रमाणे प्रमाणे जिवूंक सोदता. जिवंक सोदता. दुनिया हांव वस्कोत, दुनिया वस्को, दुनिया हांव पातकी, दुनिया पातकी, दुनिया हांव काळोखान आसा. दुनिया काळोखान दुनियान आसा. म्हाका देंवचारान, संवसारान, संवसारान, पातखान, पातकां, दुयेंसान, दुयेंसां, पिडेन, पिडेन, निराशीपणान निराशीपणान बांदून दवरला. बांदून दवरला. म्हाका म्हाका सुटका दी, सुटका दी, सुटका दी. सुटका दी. जेसू जेजू, तुज्या नांवान, तुज्या नांवान, तुज्या गायांनी, तुज्या गायांनी, तुज्या रोगतान तुज्या रगतान म्हाका म्हाका सुटका दी. सुटका दी. तुज्या उतरा प्रमाणे तुज्या प्रमाणे दोन दिसाक दिसाक म्हजें जिवीत, म्हजी जीव, म्हजो वावर, म्हजो वावर, म्हजें कुटुंब, म्हजें कुटुंब, म्हजें शिकोप म्हजें शिकोप फुडें व्हरूंक म्हाका म्हाका बळ दी. बळ दी. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. जेजू, हांव तुजो आनी तूं म्हजो. दुखाच्या दिवसांच्या वेळार जिवितांतले कुरीस घेवन फुडें वचून म्हाका बळ दी. काळोख, देंवचार, संवसार, पातोळ म्हज्या जिविताच्या दारार मारता तेन्ना ताका ना म्हणून म्हाका कृपेन दवर. जिवितान कितें येता ती कितल्या मनशांनी
म्हजेर फातोर मारूं, म्हजें नांव पिड्यार करूं, म्हज्या बोगलाट्यां घालूं, हांव तुजो पाटलाव सदांच करतलो, तुजो पाटलाव सदांच करतलो. जेजूचो पाटलाव सदांच करता, जेजूचो पाटलाव सदांच करता, जेजूचो पाटलाव सदांच करता. फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना, जेजू म्हज्या बासांव दिता, बासांव दिता, जेजू म्हज्या, जेजू म्हज्या बासांव दिता, बासांव दिता. फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना. सोडटा सगळो संवसार, कुरीस घेता खाना, सोडटा सगळो संवसार, कुरीस घेता खाना, सोडटा सगळो संवसार, कुरीस घेता खाना. फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना. गे सगळो संवसार, गे सगळो संवसार म्हजी खुशी न्ही, तुजी खुशी म्हजी जिवितांत आसा. तुज्या आत्म्या परवणे म्हजें जिवीत, म्हजें कुटुंब चलूं. गे सगळो हो संवसार, गे सगळो संवसार, ती म्हाका जेजू. गे सगळो संवसार, ती म्हाका जेजू. फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना. दुनिया म्हज्या अस्पताय घे, म्हजी पिडा रूख घे. संवसारान आसा ते सगळे कुरीस गोश्टूच घे जेजू. ह्या वेळार गोटा ती दिमी घालून आख्ख्या संवसारा खातीर, पाद्री खातीर, माद्री खातीर, तरेकवार पिडीक कश्टतले खातीर, देंवचारान संवसारान पातकान बांदून दवरलेल्या खातीर, हाडांची, नाकाची, खातीची सगळी पिडा जेजू तुका भेटयता. सगळो संवसार म्हाका सोडीत सत माता तूं म्हाका केदीच सांगचो ना, केन्नाच सांगचो ना. तुजेर हांव पातयता जेजू, तुजेर हांव विस्वासता जेजू, तुजेर हांव बाबा दवरता जेजू. जोरूय ना सांगा करता हांव पाटला, जोरूय ना सांगा करता हांव पाटला, जोरूय ना सांगा करता हांव पाटला. फाटी वळचो ना, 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 फाटी वळचो ना. थोडोस वेळ जेजू पास दी. जेजू म्हणटा, John chapter 8 verse 12,
I am the light of the world. One who follow me will never walk in a darkness. He will have the light of life. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान केन्नाच चलचो ना. केन्नाच काळोखान सांडचो ना. ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जेजू, म्हज्या काळोखी जिवितान तूं उजवाड. जेजू, तुज्या हातान हांव म्हजें जिवीत, म्हजो वावर, म्हजें कुटुंब, म्हजें मिसांव तुका भेटयता जेजू. तुजेर हांव पातयतां जेजू.